दोडा मार्गातल्या कुडाशे भोमवाडी तिळारी धरणाचो कनाल फुटलो। हे घडणुकेचो परिणाम उत्तर गोंयच्या मुखेल वाठारांनी उदका पुरवणेचेर जावपाची शक्यताय आसा। गोंयचे शिमे भितरल्या 28 किलोमीटराच्या तिळारी कनालाचे दुरुस्तीचे काम चालू आसा। 128 कोटी रुपया मंजूर केल्यात। 5 वर्सां खातीर कनालाची देखरेख आनी दुरुस्तीची जापसालदारकी कंत्राटदाराची अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। महाराष्ट्राचे हद्दींतल्या तिळारी कनालाचें गोंय प्रमाण कॉन्क्रिटीकरण करपाची गरज आसा। हाचे खातीर मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसाक मेळटले खंय। गोंय आनी महाराष्ट्र सरकाराचे अधिकारी ह्या सुवातेर पावले आनी परिस्थितीचें मुल्यांकन आनी ताचेर उपाय काडपाक वावुरपाचेर तांणी ह्या वेळार भर दिलो। एंट्री जावपी 0 पॉयंटा वयल्यान आमी हें पळोवपाक सुरवात केली आनी एप्रॉक्सिमेटली 28 किलोमीटर कॅनाल जो गोवा बाउंड्री दिता तो ऑलरेडी करपाक सुरवात केला। भितरलो इनिशियली हाफ कॅनाल हो कंप्लीट जालो आनी हें काम आमी जें आतां करता विच इज एप्रॉक्सिमेटली फॉर फुडल्या 25 वर्सां हो कॅनाल जो आसा तो ब्रेक जावचो न्ही म्हणून त्या कॅनालाचेर आमी 128 कोटी रुपया तशें पळोवंक जाल्यार सँक्शन केलें आनी तेजेर स्पेंड करता। हे पळयल्या उपरांत आय एम सॅटिस्फायड विथ द वर्क डन बाय द कॉन्ट्रॅक्टर्स। तितूंतलो मोड ऑफ ऑपरेंडीचूय सांगता फुडल्या 5 वर्सांक ताणेंच तेजो मेंटेनन्स पळोवप आनी कंटिन्युअसली बारीक सारीक कितें रिपेर आसा जाल्यार तेणीच करप, म्हणजे जेका आमी म्हणटा द वॉरंटी ऑफ द वर्क ओके ही ताणी घेवप आनी फुडल्या 5 वर्सां कन्स्ट्रक्शन आनी रिपेर्स हो सगळें तोच पळयतलो। एट प्रेजंट पळयलें सोर्साचेर वचून पळयल्या उपरांत महाराष्ट्र सायडींतल्यान ताची परिस्थिती खूब पाड आसा। आयजूच कुडाशे परत एकदां कॅनल जो आहा तो ब्रेक डावन जालो एके सायडींतल्यान। हांव म्हज्या WRDच्या टिमी कडेन डिस्कस केल्या उपरांत सेम धर्तीचेर महाराष्ट्र सायडींतल्यान एक एप्रॉक्सिमेटली 25 किलोमीटर कॅनल टील धरण तिराळी धरण पर्यंत तो ह्याच पद्दतीचे कॉन्क्रीट लायनींग आनी हें करपाची गरज आसा। आमच्या डिपार्टमेंटल लेवलाचेर तेजेर उलोवपाक सुरवात केला। इन फ्युचर महाराष्ट्र CMA बरोबर मेळून हांव WRD मिनिस्टर आसत जाल्यार तें वर्क हें जाता तितके बेगीन जर कंप्लीट केलें जाल्यार फुडल्या 25 वर्सांचो विशय जो आहा पयलीं हो सुटतलो। एट प्रेजंट 240 MLD वॉटराची रिक्वायरमेंट ही आमकां सोर्स ह्या हातूंतल्यान मेळटा, पण आमी जेन्ना ऑलवेज आमी फुडल्या 25 वर्सांचो प्लॅन म्हणटा इट वील डबल 500 MLD वॉटर हें आमकां हेतूंतल्यान गरज आसतलें। बट तें उदक सुद्दां जर आसत तें कंप्लीट करता जाल्यार ह्या पद्दतीचे एटलिस्ट म्हणजे उदकाचोय सोर्स वाडटलो, त्या बरोबर कॅनल रिपेरूय सगळें 100% हातांत घेवचें पडटलें। आमी एट प्रेजंट इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत हो तिराळींतल्यान उदक टील पर्वरी पर्यंत वता, म्हणजे कलांगूट, शिवोले, गिरी ही सगळे मिनी डॅम्स आसा पळय न्ही किंवा तेंची वॉटर प्युरिफिकेशन प्लांट्स ट्रिटमेंट प्लांट जे आहा पळय न्ही त्या सगळ्या जाणांक सोर्स आमी हातूंतल्यानूच दिता। अलॉंग वीथ द इरिगेशन जे मदीं करता तांकांय उदक दिता। म्हणून नॉर्थ गोंया खातीर तिराळी हें खूब म्हत्वाचें आसा। त्या लक्षांत धरून आमी आज तिराळीचें इन्स्पेक्शनूय केलें। महाराष्ट्रात जे कितें सद्या म्हणजे त्या कॅनलाक भगदड पडला पळय न्ही तें जाता तितके बेगीन तेंच्यानी रिपेरूय करून घेतले आनी स्मूथ फ्लो जो उदकाचो आहा पळय तो मेंटेन दवरपाक पूर्ण आमच्या सायडींतल्यान आमी फ्रॉम 0 पॉयंटा वयल्यान तो रिपेर अर्दो जालो, अर्दो फुडें उरला, तो कशा पद्दतीन घेवप डायवर्जन करून थोडें स्टॉप करून तेजें सुरू आसा। तिळारी धरणाचो कुडाशे भोमवाडीचो कनाल फुटलो। गोंयांक उदकाची पुरवण बंद जावपाची भिरांत सद्याक पातळ्ळ्या। फाटल्या वर्सा कनालाचे दुसरे वटेन बुराक पडिल्लो, पूण ताची खासा दखल घेतिल्ली वय असो प्रश्न आतां उप्रासपाक लागला। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।